रस्त्यार हेडपी सुण्यांक लोक शिजोवंक नाशिल्ले मांस घालतात, देखून सुण्यांनी हल्लो करपी घडणुको घडटात. ते खातीर रस्त्या वयल्या सुण्यांक शिजोवंक नाशिल्ले मांस खावपाक घालपी लोकांक सोमतेच अटक करपाची सुचोवणी हांवें उपजिल्लोधिकारी आनी पुलिसांक दिल्या, अशें वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान सांगलें. पयरचो जो इन्सिडंट जालो जाणे करून मायमोळ्याच्या भागान एका बायले मनशेक कुत्र्यांनी सामकी म्हणजे इतली वायट हातून ताका खाली, म्हणजे घांस मारलो आनी आज पासून ती खूब त्रासार आसा. हो खूब निंदनीय असो प्रकार घडला आनी खूब वायट दिसता की अश्यो गोश्टी जाता. तेन्ना आमी ते जातकूच रोखडेच आमच्या मिनिस्टरा कडेन आमी उलयले आनी तुमकां याद आसतली की हो विशय हांवें इवन एसेंब्लीन उलयला की अशे अशे स्ट्रे डॉग्स जे आसा, जे रातचे भुरग्यां फाटल्यान धांवता आनी कोणा फाटल्यान धांवता, हांकां खंय तरी कंट्रोलान हाडपा खातीर कितें करपाक जाय, अशी येवजण सरकारान काडपाक जाय म्हणून. आमी फाटींच पळयलें की इवन गायो ज्यो रस्त्यार भोंवतात आनी तांचे कडेन खूब त्रास जाता, तांकां आमी खंय तरी व्हरून एका कडेन एलोकेट केली. तशें कितें ह्या अशे बाबतीन ह्या स्ट्रे डॉग्स बी आसा, तांकां एलोकेट करून आमी तांकां थंय वेवस्थीत जेवण बिवण दिवन थंय दवरपाक शकता काय कितें, हाजेर आमी विचार मांडपाक लायलो, अशें हांव आतां मिनिस्टरा कडेन उलयलां. पुणून म्हाका दिसता स्ट्रे डॉग्स जे आसात, आज खुबशे प्रमाणान वाडल्या आनी गव्हर्मेंटाच्या हातून थोडे स्ट्रिक्ट लॉज आशिल्ल्या कारणान आमी तांकां कांय तशें तांचेर हें करूंक शकना. पुणून म्हाका दिसता एक तर मॅक्जिमम आमी स्टरिलायज करून तांकां परते थंयच सोडूंक शकता, म्हणजे तांची आनी वाड जावची न्ही म्हणून. पूण हे जे आतां कुत्रे जे एकदम एग्रेसीव जाल्या, सामके रागान लोकां फाटल्यान धांवता, तांकां घांस मारतात आनी पयरचो जो प्रकार पळयला, त्या बायलेचे फोटो पसून पळयले जाल्यार आमकां म्हणजे थरथरो येता आंगार, अशे तरेन तिका चाबला. तेंच सपोज एक धाकटें भुरगें आसलें जाल्यार एक कितें कितें मोठें अनर्थ जावपाचो अशें आमकां दिसून येता. म्हाका आनी एक मुद्दाम ही गोश्ट एक सांगून दिसता आनी जाचेर आमकां सगळ्यांत स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा, ती थोडे लोक मांस हाडून, म्हणजे रॉ मांस बाजारांतले हाडून ते कुत्र्यांक पब्लीक प्लेसिसांचेर घालतात. ही एक खूब वायट गोश्ट आसता. अशें आमकां दोन तीन लोक कोण आसा ते आयडेंटिफाय जाला. तुमकां याद आसतली, वास्को सिटीनूय बी हांव जेन्ना कावन्सिलर पसून आशिल्लो, एक मनीस डेली मासाचे, म्हणजे रॉ मांस, शिजयल्लें पसून मांस न्ही, रॉ मांस हाडून रस्त्यार उडयतालो आनी ते कुत्रे खाताले. आनी अशें रॉ मांस जेन्ना तूं कुत्र्यांक खावयता, तेन्ना खंय तरी तांकां ती एक एग्रेसीव बिहेवियर तांचे भितर येता. लोकांक कुत्र्यांक खंय वाडप is not bad, हांव वायट म्हणना, पूण ते पब्लीक प्लेसार तुमी करचें न्ही. तुमकां दिसता सपोज कुत्र्यांचे तांकां जेवण दिवपाक जाय जाल्यार मुद्दम तुमी ताका घरा व्हरून नाल्यार पयस खंय तरी एरियान व्हरून बरें शीत कितें अशें दियात. पुणून मांस जें उरिल्लें आसता रस्त्यार, तुमी चिकन बी कापपी आसता, थंय उरिल्लें आसता, ताजी हाडां, ताजे पांय तसले घेवन थंय उडोवप आनी हाज्या खातीर ते चड एग्रेसीव जावप, म्हाका दिसता हें स्टॉप जावपा जाय. हांवें पुलिसाक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिलें, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हांवें सांगलां की अशी कोणूय उडयता ती दिसली, तांकां इमिडिएट अरेस्ट करपाक जाय म्हणून.